सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं। म्हाका दुयेंस नाका ह्या पाठाचो दुसरो भाग आमी शिकुया। निलेशाचो इश्ट शैलेश एक दीस शाळेंत आयलो ना। निलेश ताचे खबरेक गेलो। पळयत जाल्यार शैलेश पांय मोडून हातरुणार पडला। शैलेशाची आवय ताच्या उशा कडेन बसून मायेन ताचे तकले वयल्यान हात भोंवडायताली। शैलेशाची मावशी एक एक कुलेर काफी ताच्या तोंडात घालताली। सगळीं जाणां ताची अपुरबाय करताली। निलेश हॉस्पिटलांत शैलेशाचे खबरेक गेलो आनी ताणें शैलेशाक विचारलें, कसो पडलो रे शैलेश? शैलेशान निलेशाक सांगलें, शाळेंत वचून भायर सरिल्लो। रस्त्यार केळ्या साल आशिल्ली ताचेर पांय पडून निसरलो आनी पडलो। बरें आसा, सोपी गजाल, निलेश मनांतल्या मनांत पुटपुटलो आनी ताणें दुसऱ्या दिसा उठ्ठनाच सकाळ फुडें आपणाल्या बाबाक एक केळ्या फेणो हाड म्हूण सांगलें। ह्या चित्रांत तुमकां केळ्या फेणो दिसता। निलेश एक सारको बापाय फाटल्यान केळ्या फेणो हाड म्हूण लागलो। बापायन घरा येतना एक पिक्को केळ्या फेणो हाडलो। दारार पावना फुडेंच निलेशान अधाशा भशेन झोपय मारून दोन तीन केळी खाल्ली आनी साली घेवन तो बद्द आगाशेर गेलो। निलेशान साली थंय पातळायल्यो आनी धांवत धांवत ताचेर उडक्यो मारूंक लागलो। दोन तीन फावट पडलो पूण ताका मात लेगीत झरकटले ना। नवे कलसांव मात घश्टून पिनले। इतल्यान बापूय थंय पावलो। बापायन निलेशाच्यो ह्यो सगळ्यो करामती पळयल्यो आनी कानाक धरून ताका फरफरीत ओडीत सकयल हाडलो। दर फावटी निलेशाचो दुयेंत जावपाचो यत्न फसतालो। निलेश चिंतूंक लागलो, आतां दुयेंत जावप कशें? ताका कांयच समजना जालें। निलेशाचे आवयक सारकी बरी न्हीद पडनाशिल्ली। ताका लागून दोतोरान तिका न्हिदेच्यो गुळयो दिल्ल्यो। ह्यो न्हिदेच्यो गुळयो ती रातची घेताली, उपरांत तिका बरी न्हीद पडटाली। भुरग्यांच्या हाताक लागच्यो न्हय म्हूण आवयन त्यो वयर आरमारीचेर दवरिल्ल्यो। एक दीस आवय गुळी काडटना निलेशाची नदर थंय गेली। निलेशाक दिसलें, म्हाकाय अश्यो गुळयो दिवंक जाय आशिल्ल्यो अशें तो मनांतल्या मनांत चिंतपाक लागलो। दुसरे राती निलेशान ढवूच कदेलार चडून कांय गुळयो काडून पटापट गिळ्यो। उपरांत तो जेवलो आनी न्हिदलो। सकाळची 7 वरां जाली तर निलेश उठना। आवयन ताका उलो मारलो। आवयन ताका हालयलो धोलयलो पूण हू ना चूं
आवय भियेली, तिने बोवाळ केलो। निलेशाचो बापूय धावत आयलो, दोतोराक हाडलो। निलेशाक हॉस्पिटलांत व्हेलो। हॉस्पिटलांत पावतकूच दोतोरान निलेशाक इंजेक्शन केले, सोर लायलो। 2-3 वरांनी निलेशाक सावुद्द आयली। हाताक लायिल्लो सोर पळोवन ताची भियेवन गुळी जाली। इंजेक्शनाच्यो सुयो पळोवन ताचो आवरो उडलो। आवरो उडप म्हळ्यार खूब भियेवप। निलेशान आवयक सांगलें, आई म्हाका इंजेक्शन तोपूं नाका म्हूण सांग गे, हाताक तोपिल्ली सूय काड म्हूण सांग, म्हज्यान सोसूं नज, हांव परतो केन्नाच दुयेंस जावपाचो ना, म्हाका घरा व्हरात। निलेश हुडक्या हुडक्यांनी रडूंक लागलो। दुसऱ्या दिसा निलेशाक घरा हाडलो। आयतारा दीस कोठो निवळ करचे खातीर ताका भायरी दिली। निलेशान किरकिर करिनासतना ती घेतली। निलेशान आवयक म्हळे, आईच्यान म्हाका दुयेंस नाका। ताची आवय खूब खुशाल जाली। तर आयज तुमी म्हाका दुयेंस नाका हो पाठ शिकली। पाठांत आयिल्ले कांय अर्थ, धोस लावप, एकच गजाल परती परती सांगप, हुडक्या हुडक्यांनी रडप, फुगार जावन रडप, कोठो पोट।